कॅबिनेटाच्या उपरांत जी डिसिजन कॅबिनेटाक जाली ती तुमच्या मुखार दवरता. सगळ्यात पयलें, cabinet decision plan for the ex post facto approval for the extension of services of Mahesh Vengurlekar, principal of Goa Art College, Faltino, Panaji. ताका एक्सटेन्शन दिल्लें आसा एका वर्सा खातीर, till the next post fill करीसर. Agenda item, there is a shifting of the 160 square meter of the land for the adjacent acquired land. He PWD ची आमी सिवेज पंप घालपा खातीर एक्चुअली जी लँड घेतलेली, तितून शिफ्ट केला. म्हणजे तांणी विलिंगनेस दिलो, दुसरे कडेन थंयसर लँड फिजिबल नाशिल्ली, सो that ती लँड शिफ्ट केला, ते क्लियर करपाक जाय आशिल्लो टायटल म्हणून तो विशय. Next is Deen Dayal Panchayat Raj Infrastructure Golden Jubilee Scheme. हाका पयलीं 2 क्रोर्स ऑफ रुपीज आशिल्ले, आतां ते 3 क्रोर्स ऑफ रुपीज हे केले. Regularization of the data entry operator on the contract basis in ITG department in DSLR, हांकां रेग्युलरायझेशन करपाचो आयटम आशिल्लो, सो that ते रेग्युलरायझेशन अपॉइंटमेंट दिल्ली आसा. Okay, Goa Panchayat allotment of the premises on the rent building in a panchayat area. तितून काही पंचायत एरियाचे बिल्डींग अमेंडमेंट आशिल्ले, तितून थोडेशे अमेंडमेंट जे आसा हे पंचायत राज एक्टान केल्ले आसा. Table agenda. There is a proposed amendment of Goa Town and Country Planning Act 1974. हितूर मायनींग रिलेटेड कितें आसतालें तर मायनर मिनरल्स आसा, हांकां जेन्ना क्लियरन्स जाय पडटा, तांकां टीसीपी कडेन वयचें पडटालें. तर त्या दोनूय एक्टांनी आमकां चेंजीस करचे पडटा, कारण लीज जी आसा ही टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाच्या हातूंतल्यान ताका ease of doing the business हाच्या सकयल हांगासर अमेंडमेंट केल्लो आसा, तांकां भायर काडलेलें आसा. Once it is decided lease, that mining department will deal with. Ex post facto approval for the purchase of in Directorate of Health Services for the COVID, different कोविडच्या ह्याच्या अंतर्गत वेगवेगळे पर्चेस करपा खातीर परमिशन्स घेतलेली आसा. ताज्या उपरांत आयचे एप्रुवल आमी nursing ICU nursing staff आनी एडिशनल आनी lab technician, specially for the कोविडा खातीर आमी नवीन आयसीयून काम करपी नर्सीस आनी पॅथो लॅब, डीएमएलटी हांकां आनीक रिक्रूट करपाचें परमिशन जें आसा. 30 नर्सीस आनी I think 10 lab technician, 10 काय 20, एक्झॅक्टली फिगर. It is patho lab, no? हय. कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस न्ही? It is a contract basis, totally on contract basis. आणि परचेज आसा पळय न्ही कोवीड, तेजी कितले worth, how much? 60,99,000. तातूंत हें बी येता तर कितें किट्स जाता, बाकीचे सगळे, स्पेशली विथ the kits. आमकां कंटिन्युअसली किट्स आनी N95 mask, kits चड प्रमाणान टेस्ट करपा खातीर लागता, ते खरेदी करपा खातीर.